You and I running wild, love like I ain't never had it, never had it. Breathe you in, never quit. I don't wanna live without it, live without it. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all good. Something out of nothing, out of nothing. Free fall in your arms just because I know you got me, I know you got me. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all good. It's all good. Everything is all good, all good. Everything is all Bapaच्या पुत्राच्या आणि पवित्र नावे आमेन. मोगल असम्या आज आमचो जसवी आपल्या आमकां कोण साडून लग्नाचो सक्रमेंत आयत जावन आसतना बरें एक आदर्श कुटुंबानो तोच भगत कुटुंबाक ल्हान उडलो जेजू पाव करून तरी मागता मागया मी सत्ता सांगता म्हणया आमचे बापा संगीच्या आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां आनी आमचे सुमेल्या मुशितां जशें बदकामूस आनी आमकां पडो दिनाका आमकां निवार मरियमे तुवें कान नकरी उनो पडलो वाळ तुज्या पुतोदारी भरती करून दिलोय आज या जसविनात उणी पडली देणी तू भरती करून दी म्हणटा सगळं सांगता म्हणया नमन मरे सुंदीचे संगता सेमजे तुसरे आनी से पॉल देवशी देवसो मगे देवाचे मे हमोया खातीर आनी शांत आमेन संस्कारांचे विषय दितवा येशू मे आमेन दातरा संजे समाधान शिगे आमेन मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो मारता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्ना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी फुलो मारता माये आमी तुजी भुरगी मोगार पुत्रा आशीर्वाद दी आमकां We prayed for blessings, we prayed for peace.
comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life you tonight? Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. Call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I am feeling alright. Now I got you when I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I am feeling alright. Now I got you when I want more. मकला समितीचं याचे बहीण फॉलो टेना याचे दिसा लग्नाचे प्रसंग पडून अशा संदर्भाने हे आज ते तयार जावन आसतना ताचे लग्न जिवीत बऱ्या तरेन जावंक आनी ताका लग्न जिवितांत बऱ्या तरेन ओळा बीन जावंक तांकां करपा मागोवप आमी आज तयार आसा ह्या दिसाच्या बलिदानाक जावंक आमी आज तयार जाता आसतना तांकां कसलेय अणवार आवड आसतना बऱ्या तरेन जावंक तुझे कृपा निसजाय आमच्या उपासकींच्या तुझे नाम पवित्र जा तुझे राज आमकां यो तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत मानवे पेनबरले संजे संगता श्री अवता तुम सदे आणि सदे पोल तुझी कशी जय जय बता अरे पवित्र मरिया मायचे ससाय माय मरिये Krista माये तू आमची माय सगळी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तू
Rasoy angka Maria Shivani angka Bagin bersedia dalam kehidupan biasa dan lepas kerja dari transmedia namanya. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter.
So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. जसविन आणि ॲडलिन जसविनाच्या कुटुंबाचे ॲडलिनाच्या कुटुंबाचे आणि सुमेसन आज जसविन आणि ॲडलिना संतोष दीस आणि आम्हा सुमेसा संतोष दीस लग्नाच्या व्यसांत एकवटीत जावन ही देव म्हटला आयल्यांक आसा तांकां इगराच्या नांवें आनी हांगा सगळ्या आदाराच्या नांवें स्वागत म्हणटा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगाळ पाहून आणि बहिणीनो आज दोगां तरणाटी वेदी मुखार आसा ते तांणी स्वप्न स्वप्न आज तांचे ते जारी जालां पूण ताणें वाऱ्या रावले रामांतल्यान जावं पुरो स्वप्नयल्यान पूण आज ती देवाची खुशी आज जारी जाला कित्याक देवाची खुशी देवाचें निर्मण तें आज जश्विनाक आनी
ॲडलिनाक संगात हाडचे एकवट तुमचे ह्या लग्नाच्या बांदांत आनी ह्या मरीपात लग्नाचो बांद जोडूंक अखेर पर्यंत तो जियोंक आनी देवाक महिमा दिवंक त्या पासून आज तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा कित्याक हें वर्स तें मेळटा तांणी काडलां तें अखेर पर्यंत विश्वासान मोगान आनी तांणी तें बाळूंक तांच्या जिवितान आनी अशेंच देवाच्या कुशे प्रमाणे तांणी जियोंक आनी देवाची खुशी तांच्या जिवितांत जाणा जावन समजून आनी त्या प्रमाणे सदांच देवाक विश्वासी रावूंक देव तांकां आदार दिवं दी आनी ह्या देखून आमी सर्व आज तांचे पासून मागता आसतना लग्नाच्या ह्या बांदांत एकवटच्या ह्या संदर्भार देव तांचेर भरपूर आशिर्वादां घालूं दी देव तांकां राखूं दी सदांच सांबाळूं दी आनी एकवटीत तांचे कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक देव तांकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या दिसा वेळार आमी मागया आमी समेस्त अस्कत आमचें देवूण हें आसा आमी संपूर्ण न्ही तरी देव व्हरतो तो सर संपूर्ण आमचे अस्कत कांय आमकां बोळ आनी गठाय तो दिवचो त्या देवाची खापूल ताची ससाय मागया आनी आमचें उणेपण वळखून सुम्याचे बॉक्सांनी आमी मागया सांगाता म्हणया हांव पत्की सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसुल्ल्या विसरून सांगता मनान चिंतून तणाव विसरून वायट धरून आनी परेस सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगड अपराध ह्या पासून भगवंतान संवार वरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो It goes to Ishmael.
सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकोन घे. जोस्वीन आनी ॲडलीन तुझ्या भुरग्यांचेर तुजे कृपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नात एकवटता तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां ती कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशनाक. तोबिताच्या पुस्तकांतले वचप. तोबियास आंदोलना वयलो उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हणलें, म्हजे भयणी उठ, सर्वेस्परान आमची काकूळ करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया. ती उठली आनी ताणें आपणाक राखण लपचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियस अशें प्रार्थना करूंक लागलो, सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजाच्या देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससनाक. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक. तुवें आदामाक रचलोय आनी ताका कुंभोक आनी आदार दिवंक तुवें येवेक रचली. ह्या दोगांतावन मनशाकून उपजालें. तुवें म्हणलें, मनशान एकसुरो आसचे सारकें न्हय, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया. सर्वेस्परा, कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पत्नी करून घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करता. म्हजी आनी तिची काकूळ कर आनी आमी आमची उतार प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जियोशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिन म्हणलें, आमेन, आमेन. देवाचे उतार हे. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
भरपूर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तवळ जेजून शिसांक म्हळें हो म्हजो उपादेस हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापात हांव न्हू हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरन वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचें उतर हे भगनी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो आनी तशेंच विशेश रितीन जॉस्फिन आनी ॲडलिन तुमी आज दोगांय ह्या देव तेंपलांत सांगाता प्रवेश जाल्यात आनी थोड्याच वेळान लग्न संस्काराची बासावणी तुमी करतात तुमचे दोगांयचें जिवीत पळयतना की तेंगी एक्सिडेंटली गी ह्या देवानच लागीं हाडलें गी हें कशें म्हूण सांगून तुमकां बसल्ले कडेन चिंताप येवंक पुरो ह्या तुमचें मोतीर अशें चिंताप येवंक पुरो God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will make a way. जस्वीन अशें म्हणून आसा वय वय देवानच सगळें आमचें जिवीत मुखार सून व्हरचें व्हड भावानो आनी भयणीनो ह्या एका वर्त्या संस्कारांत आमी हांगासर भाग घेत आसतना देवाचें तें हाजीरपण आमच्या जिवितांत कितल्या मापान आसतलें आनी कितल्या मापान आमी तें भोगताव म्हूण सांगून आयच्या देवस्तुतेंत आमी समजतांव म्हणयेत आयची देवस्तुती आमकां एक विशेश रितीचो संदेश दिवंक आशेता मागणें कित्या खातीर जेजूय म्हणटा आयच्या शुभ वार्तेंत काळान आसतना मागा आनी थंयसर तो बियासी आपल्या लग्नाच्या जिवितांत तें जिवीत आरंभ करच्या फुडें तो दिंबी मोडन देवा कडेन मागता म्हळ्यार मनशाचें जिवीत तातूंत इम्परफेक्शन्स आसतात आमी कोणी परफेक्ट मनीस म्हणून न्ही देव परफेक्ट आमचें तें जायतें उणेंपण आसा न्यून्यता आसा आनी तें सारकें करचे खातीर देवाचो आदार गरज एकलो रयत आसलो ताच्या हितलाक थंयसर जाल्ल्या ल्हानशी एक झाडां पुरा ताणें लायिल्ली आनी ताका सदांय उदक घालूंक जाय जें आसलें आनी तो आदलो काळ आनी थंयसर पंपू तें सकट नातल्लें ताणें लागशिल्ल्या व्हाळाक वचचें आसलें आनी त्या व्हाळांत उदक ताणें दोन मातयेच्यो मुडक्यो तो घेता हर एक दीस आनी तातूंत तो भरता आनी एक दांडो घेवन तातूंत दोरी बांदून ते दोनी मुडकी ताच्या खांदार घालून ताणें हाडचें आसलें उदक तें एक दीस दोन दीस न्हय म्हयनो एक वर्सां म्हूण आसत पूण विशय कितें म्हळ्यार त्या दोन मुडकेंत एक मातयेची मुडकी बरी आसली घट्ट आसली जें कितें उदक तो भरतलो आपणे घरा पावता म्हणसर फुल्ल आसतलें कांय भायर शिंपनातलें पूण आनी एक मुडकेंत एक धाकटें क्रॅक आसलें कितें जातलें उदक वाटेर येताना सकड पडोवन पाजारन घरा पावता आसतना ती फुल्ल आसली मुडकी अर्दी मात्र जातली हे हर एका दिसा त्या मुडकेक अनुभव करन
मुडकी मस्त बेजार पावता आनी ही बोरी आसली मुडकी एक दीस त्या क्रॅक आसलेल्या मुडके कडेन सांगता पळय तुजें कळलें जिवीत हांव पळय केदाळे फुल्ल बरें करन ह्या रैताक हेल्प करता तूं काल हेल्प करता हर एका दिसाय तुजे कडेन फुल्ल मुडकेचें उदक घेतिल्लें ना हर एका दिसा उणेंच कांय प्रेजन नाय ह्या मुडकेक भारी बेजार जाता आनी ते निर्धार घेता रैता कडेन सांगता म्हण आनी सांगता अळे म्हजो वेळ जालो हांव कितेंय उपकार ना तुका तुवें बेश्टें तरी म्हाका सदांय फुल्ल मुडकेन उदक भरचें तुवें आनी घरा भोंवताना तुका अर्देंच दिवंक शकता हांव कितलें प्रयत्न केल्यारय म्हाका कांय करूंक जायना त्या वेळा हो रैत म्हणटा खाल उलयताय तूं वय हांवें सांगलें येदोळूस जायत परत एटी आमी उदक हाडूंक या पूण आतां उदक हाडटना तूं कितें कर तूं मुखार वयर पळय नाका तूं सकला पळय भोंवतणी पळय फाटीं पळय कितें जाता पळय आमा हो रैत उदक घेता आनी वाटेर सोलोन येताना ती क्रॅक आसली मुडकी आतां फाटीं पळयता देगेक पळयता पळयतना पोंताचें पोंत भोव अपुर्बयेचीं फुलां झाडां थंयसर दिसून येतात तांच्या सगळ्या वाटेर आनी कितें जाता तें उदक कितें आसा पडचें त्या झाडांच्या मुळाक पडून आसा ताका लागून रैत म्हणटा तुवें कितें तुजें तें उणेंपण आसा म्हूण चिंतलें तें उणेंपण जावंक ना म्हाका कळीत आसलें तुजें तें मुडकी फुटल्या म्हूण सांगून त्या खातीर हांवें कितें केलें वर्सां दीस सोलोनवेच्या सगळ्या जाग्यार हीं झाडां लायलीं आनी बरें तुजें उदक कितें आसा त्या झाडांक पडलें आनी कितेंच विबाड जावना उणेंपणान ती वर्तेपण तुजें तें आसा आमचें जिवीत हेंच म्हणयेत आमच्या उणेपणान ती आमी वर्तेपण देखचें भाग देवान आमकां फावो करचें एक घडी जायत्यो घडयो आहात एक घडी ॲडलीन आनी जॉस्विन आज लग्न संस्कारान भाग घेतात दोगांय तें उणेंपण आसा दोगांय तें बरेंपण आसा पूण हांचें जिवीत देवाच्या त्या वर्त्यापणान ती आरंभ करूंक फुडें सरल्या आयच्या पयल्या वाचपांत थंयसर मागणें करची ती रीत पळयल्यार भोव अर्था बरीत रितीचें मागणें पूण आमकां कितें सांगता इतलेंच देवाच्या उतरांतय आमकां दडत्या मापान बळ मेळटा देवाच्या उतराक आमी खाल जाल्यार आमचें युनिटी कितें म्हणटा हांव आमचो एकवट भळादीक जावन सडटा त्या वेळार आमी कितल्या मापान कश्टाल्यारय बेजार पावची गरज ना आमी संतोश पावचे कित्याक म्हळ्यार देवान इस्रायल परजेक म्हणलें तुमी कंत करची नाका हांव तुमचे सांगाता आसा तुमी दुखांती तुमी संतोश पावचे कित्याक म्हळ्यार तुमचो देव खरो देव तुमकां राखून व्हरता आनी जेजूय आमच्या जिवितांत आयिल्लो आमचें उणेंपण भरती करचे खातीर आनी आज जेजूनी म्हणचें तितलेंच हांवें तुमचो इतलो मोग केला देवान आमा सोमेस्तांचो मोग केला तर आमच्या उण्यापणांत आमी त्या देवाची स्तुती करया आनी तो आमकां आदार दिता आमकां बळ दिता म्हूण सांगून ताका लागून सोमी आमच्या जिवितांत आयिल्लो आमचें उणेंपण भरती करच्याक जॉस्विन आनी ॲडलीन तुमच्या जिवितांत सोमी येता थोड्याच वेळान तुमी दिवच्या बासावणेंत तुमी सोमयाक घेवन हांगा तावन चलतात तशें म्हणटना यू हॅव मोर पावर विथ यू त्या देखून तुमी आनी मुखार दोगां म्हणून न्हय बगार तेगां सो जेजूक एक भाव एक भयण भोव वर्त्या रितीर मेळ्ळ्यात आज सो जीजस इज व्हेरी हॅपी लुकींग एट यू आनी आमच्या जिवितांत हर एका दिसा तें मागण्याचें वातावरण सांगचें नाका मागणें सदांच आमच्या जिवितांत आसूं दी कशें तोबियास आनी आपले सांगातीन मागण्या मुखांतर जिवीत आरंभ केलें तुमचें जिवीत जावं दी मागण्याचें हे मागण्यांत देवाचो आदार भरपूर रितीर मेळटा आनी तशेंच सोमयानी आमकां आदेश दिला हे मागणें आमच्या जिविताची एक बळ हांव मॉरल सायन्स क्लास खाण येवंक थोडे लेसन प्रिपेर करता आसतना एक घडीत वाचूंक मेळ्ळें एक दीस देव सगळ्यांकी लागीं आपयता व्हडां भुरगीं
प्राय आसता सक्कडांक लायन करूंक सांगता आनी सक्कड मुखार येतात आनी देव एक एकल्यांक एक ॲपल दिता. अशें दिवन दिवन एक धाकटें भुरगें येता. त्या धाकट्या भुरग्याक देव 2 ॲपल दिता. भुरग्याक बरें खुशी जाता. नासून उडकाना घालून तें भायर येता. घरा वयता आसतना वाटेर निसरून पडटा. 2 ॲपलां पाड जाता. भुरगें रडता. पूण परतून घरा वचना फाटीं येता. फाटीन देवा कडशीं येतना लायन बारी ओडली आसा. पूण शांतपणी तें राखून रावता. ताची घडी येवचें म्हणसर परतून तें मुखार येता. त्या दोळा देव विचारना तूं कितें आयलें? सगळ्यांक 1 दिलें, हांवें तुका 2 दिल्यान परतून आयलां गी? ना. देव ताका 3 ॲपलां दिता. आनी भुरग्याक अजाप जाता. कालें देवान जोर करूं ना म्हाका. 2 दिल्लीं आतां 3 काल. ते संतोशान परतून येता म्हणटाना देव ताका धरता. आनी देव म्हणटा भुरग्या थोडे फावटी तुज्या जिवितांत हांव न्हू तुजे कडेन कितें आसात संगत्यो त्यो हांव काडटा. कित्या खातीर? त्यो संगतेच्या की कितें की दडत्या मापान बरेंपण तुका हांव पाटीं दितां. ह्या देखून पेशन्स समाधानेन तुवें रावचें. तूं कशें आज समाधानेन रावलें तुजें जिवीत तशेंच जायचें. आमी आमच्या जिवितांत देवाचें तें हाजीरपण भोगूंक तुमच्या जिवितांत उणेपण येता आसतना बेजारां येता आसतना इतलेंच चिंता लेट्स हॅव पेशन्स. कित्या म्हळ्यार देव दडत्या मापान कितें दिवंक आशेता. त्या देखून जॉस्वीन आनी ॲडलीन आसता तुमचें जिवीत कशें जायचें? तुमचें जिवीत फुलच्या फुला बरें. थंयसर एक गीत ही आसा अशें ಒಲವೇ ವರವಾಗಿ ಬಂದಿರುವ ಹಾಗೆ ಜನುಮ ನನ್ನದೆಲ್ಲ ನಿನದಾಗಿದೆ. ನನ್ನ ಸ್ನೇಹ ನನ್ನ ಪ್ರೇಮ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ನೀನೇ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಐಶ್ವರ್ಯ ನೀನೇ ಎಂದಿಗೂ. जॉस्वीन आनी ॲडलीन हें गीत उडास दवरचें. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सगळ्या जिवितांत खंयच्याय घडये आमी एकामेका संतोशान तुमच्या दुखा वेळार कश्टा वेळार. कित्याक म्हळ्यार देव तुमचे सांगात आसा. देव कितें की विशेष रितीचें देणें दिवचार आसा आनी आमचें उणेपण निजायकी आमकां एक देणें. सो इम्परफेक्शनांत भोव वर्तें परफेक्शन देवा तें तुमकां मेळोवंक शकता. त्या देखून आमी सर्व आज तुमचे पासून मागता विशेष रितीन आज देव तुमच्या सांगाता आसा. जेजू तुमच्या जिवितांत येता. तुमकां बरें जावं दी. सदांच देव तुमचेर आशिर्वाद घालून दी. मोगाच्या इश्टानो पोबे सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेच प्राण तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्थानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मोन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वजेर हांव तुमकां विचारता. जॉस्वीन आनी ॲडलीन टिना कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे वजेर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉस्वीन तुका ॲडलीन म्हजी पत्नी म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन तुका विस्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव ॲडलीन तुका जॉस्वीन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली
आणि सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आणि तुका मनान लेखतले म्हण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उचेर एकामेका दिला ती कबलात सर्वेस्पोर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आणि तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरो. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो आणि हे भंगार तुमच्या मोगाची आणि विश्वासाची कुणा म्हूण तुम्ही एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. ॲडलीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. जॉस्वेन म्हज्या मोगाची आणि विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवे. मोगाळ बाबा भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर आनी एका खेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या जॉस्विन आनी ॲडलीन आनी ह्या आमच्या बाबा भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीने वतू म्हूण सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भगिवन पाप सैबाक, बिस्पांक, यजकांक आनी धर्मीक भाव भयण्यांक वेंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागता. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. जॉस्विन आनी ॲडलिनाच्या मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. जॉस्विन आनी ॲडलीन सततच्या नितीच्या मेटांनी चलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळोवं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलोव म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पोती पोतिनीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयला. जॉस्विन आनी ॲडलीन हांचो काजरी जिविताचो संबंद जाव. जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजरी जोड्यातय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटायल्या होकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेत सांद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जीव म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सशनाच्या आनी सरपदवेदारा देवा, ही तुजी भुरगीं जॉस्विन आनी ॲडलीन तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कुरपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. अडकळींचेर जैत दवरूंक सरकार सशनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारी पात्र. आमेन.
मोगाळ बाबा भयणीनो आमी भेटोवचें हें बलिदान सरपतवेदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागया. हे तुमच्या तरले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रसभेच्या आदावा सुरेस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत खालचान आमी तुका वोपतांव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली मै पासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खालचां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सशनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या देव सैमाक जेजू सवे मनशांक वांटो देव येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुझे महिमेचे दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परच्यो लागीं स्थापयतच्या काळा काळी उतरावरती येवजणी तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारान सुफळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या उत्सर्गी तुकाचो सर्वेस्पराचे नावे हे दाता उत्सर्गी तुकाचो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पवचें. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी साश्मी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या संवसाराचे विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पेटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या जाकी आणि लायका संगता तिका प्रिती मोगांत वाडे. पुन्हा जिवनपणास बसून वेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगाती मेल्ल्या सुमेसा तुजे पवित्र मुखार मळ पडोवचे बाग तूं फावो कर. तुज्या मेजा भोंवतणी एकठांय जाल्या आम्हा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे तिसपोती भगेवन दमदूत आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Jesu Jesu वरवीं Jesu संगता Jesu थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग एक आज्ञा सुम्यान आमकां दिल्या एक सुपादीस आनी आज्ञा आमी पोना धरनत आनी शिकयल्लें तें आज्ञा पाळूंक हें प्रार्थना धैर्य आमी म्हणया. आमच्या बापा सरीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदिशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागया. पवित्र बाबा, मनशाक तुज्या सारक्या रचतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाचे येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे पुरचे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावर्त्याचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर जॉस्विन आनी एडलीन तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडतात तें कुटुंब विनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे एलिनाक तुज्या शुभाम देणी आनी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोपोवं. ह्याय तुज्या पुता जॉस्विनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच तीं एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
आमेन. सुम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनदुतामुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशना. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोय आसो. मग असं गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिली. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले, आमची गावूक. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले, आमची गावूक. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले, आमकां शांती दी. पळया ओ जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर्व सुभागी. सुमी आमचे भितर म्हाका फोवला, पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. Suswati kundo Jesu sumi, amachi vidam kadim sumugar sumi, atmyachi kan mukta moso Jesu sumi, sarkara sakam kapam sumugar sumi, Jesu raya kar sanmocha. Somoga sago Jesus somi, moganam karam sopagur mogar somi, amar jivita sodata Jesus somi, yatri poinaram soadar mogar somi, Jesus raya kar sanmocha. Prekas tu sofangai, moga devo pene, moga so seve so spirit lover. Jesu raya kar sanmocha, Jesu raya sanmocha. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जॉस्विन आणि ॲडलिन तुझ्या पुतान तुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वास आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्न संस्कारान एक जाल्ली आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावो
आणि आपल्या लग्नाबेसांतल्यान तुझें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं म्हज्या जॉस्विन आनी ॲडलीन तुमी तुमची तकली बागोवन देवाचो आशिर्वाद जोडा सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगींपणां तुमचे इनाम जावंक निर्मोल देवाचो एकलो पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सुमेस्ताचे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार मोगाळ जॉस्विन आनी ॲडलीन थोड्या घडयां आदीं तुमी ह्या पवित्र तळार लग्ना बांदांत एकवटल्यात आनी तुमची कुटुंबाची ह्या पवित्र तळांतून तुमी आरंभ केल्या ह्या संदर्भी हांगासर हजर जाल्ल्या सर्व याजकां तर्फेन धर्मीक भयण्यां तर्फेन आनी तुमच्या कुटुंबादारां तर्फेन इश्टमंतां तर्फेन हांव तुमकां लग्नाचे शुभाशय पटयतां कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी तुमच्या दोगांयचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता तुमचें काजरी जिवीत नंदाट जावं दी सुफोट जावं दी आनी तुमी आशिल्लें सूख संतोश समाधान सदांच तो देव तुमकां दाराळंबापाक दिवन दी हें जावन आसा आमचें हरी एकल्याचें मागणें दोगांय आमच्याच पिरगेजीची ॲडलीन नित्य आदरवाड्याचें आनी जॉस्विन सांत आंतोन वाड्याचो ॲडलिनाचो एड्रेस मात चेंज आनी बस्सेक दुसऱ्यान धरल्या जालें जॉस्विनाच्या घरा पावताय ह्या संदर्भी तुका सांत आंतोन वाड्याक हांव स्वागत म्हणटा वाड्या घरा तर्फेन आनी परत तुमकां दोगांयकी सुखी संतोषभरीत खजारे जिवितां उडयता देव बरें करूं विश्वासी सुम्या आमी रकम सुबा शिवटपुर्या विश्वास परान वाडूं मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाडूं कुर्बेस मोगान आमकां विश्वास परान वाडूं मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाडूं कुर्बेस मोगान आमकां वाडूं कुर्बेस जीव समर्पण दैदान आमकां मरी देवाचे माये आम्हा पासो विनंती कर आमचे देवा आमच्या स्मरणातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन